म्हज्या मोगाच्या सर बारकुरगरांक आमच्या पात्रोन भगवान पेद्रूची आशिर्वाद मागता. सांगतास ताच्या तारीखे फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. मोगाचेनो ह्या वर्सा आमच्या पात्रोन सा पेद्रूचे फेस्त तारीखे फेस्त सांगता मेळोन संभ्रमान आचरण करचे भाग आमकां ना. तरी आमी बारकुरगर हाका चड आशेतांव आनी अत्रेकतांव म्हणलें आमी जाणा आसून यूट्यूबार एक मिसाचें बलिदान भेटोवन परगट करचें म्हणलें एक आलोचन केल्या. आनी अशें हें मीस तुमकां त्या तारीखेर पळोवंक मेळटलें. असो संवसारभर आशिल्ल्या सर बारकुरगरांनी तांचो एकवट दाखोवंक हातूंत साध्य जातलें. आनी त्याच दिसा मुंबयच्या बारकुरगरांनी एक सांस्कृतीक कार्य मांडून हाडलां. आनी हें कार्य त्या फेस्ताक विशेश संभ्रमाचें वातावरण हाडून दितलें. आनी ह्या मुखांतर भगवान पेद्रूचें फेस्त अर्थभरीत रितीन आचरण करूंक आमकां साध्य जातलें. आमी सर बारकुरगरां खंय गेल्यार आमी बारकुरगर म्हणलें सांगूंक आमकां अभिमान. त्याच प्रमाणे आमच्या पात्रोनाचेरय तितलेच अभिमान आनी भावार्थ आमकां आसा. आज सर्व परगांवांतल्या बारकुरगरांक देवाची आशिर्वादां मागता आसतना हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक जावं दी, हें सांस्कृतीक कार्य मांडून हाडूंक जावं दी. कुमोग केल्ल्या आमच्या मुंबयच्या सर बारकुरगरांचो हांव उपकार बावडटां आनी तांकां शबासकी पटयता. भगवान पेद्रू मरीफात येदोळ पर्यंत सर्व आशिर्वादां देवान आमचेर घाल्यात. तोच देव त्याच पात्रोना मुखांतर मुखारी आमकां राखून दी, सांबाळून दी म्हूण मागता. प्रत्येक जावन आतां आसच्या ह्या गंभीर पिडेतावन आमकां नीव रावन दी म्हणून मागता आनी तुमच्या सर्वांचेर देवाची आशिर्वाद मागता. देव एकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो आयचें कीर्तन आनी थोड्याच वेळान आमी आयकता. सान पेद्रूच्या जिवनाक ही उतरां बराबर लागू जातात. सर्वेस्पराचेर तो भरवसो नासलो. खडप म्हूण उलयल्ल्या आपल्या क्रिस्ताचेर जिव्या देवाच्या पुता जेजूचेर तो भरवसो नासलो. सोडवण्यांची बरी खबर पुरत्यान परगडचे पयलेंच आपणाक मरण फावो जायत गाय म्हूण तो भियेवन आसचे हर एके वेळी सर्वेस्परूच ताचे कुमकेक येतलो, ताका राखतलो. मासले पागचो सामान्य पागी पवित्र सभा म्हणल्यार अखंड बनपाच्या जवळ्या आदारी खांब्यांतलो एक असामान्य खांबो जावन बदललेली कथास कूड शीर्षिस्ता तसली. योनाचो सादारण पूत क्रिस्ती शळयांचो पयलो गवळी जावचे भाग हंता हंतांनी जर आमी नियाळूंक पावल्या तर आमकां कळटा आमचो पात्रोन सान पेद्रू कितलो वर्तो गे म्हूण. देखून असल्या धीर संताक
आमचो पात्रोन जावन घेतलेली आमी भागी तें वळखून आयच्या ताच्या फेस्ता दिसा ताका मान करया, ताची देख घेवन चलया. आमचे पासत देवा लागीं तो विनंती करून दी म्हणलें मागणें काळजांत घेवन पवित्र मिसाचें संभ्रमीक बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयतें करया. प्रवेश गिता पासत उबी रावया. मंदिर सोमिया तुझे वर्णोंक आमच्यान जायना तें. मंदिर हे मोगाचे, मंदिर हे प्रितीचे, आमकां एकवटावचे, स्पिरितान वागोवचे. मंदिर हे देवाचे, मंदिर सोमिया तुझे वर्णोंक आमच्यान जायना तें. मंदिर हे मोगाचे, मंदिर हे प्रितीचे, आमकां एकवटावचे, स्पिरितान वागोवचे. मंदिर हे देवाचे, सोमिया तुझ्या मंदिरा आयल्या भेटोवंक बलिदान. नितळ काळजांनी मोनान जमल्या आमी एकवटाम जावन. सोमिया तुझ्या मंदिरान आयल्या भेटोवंक बलिदान. नितळ काळजांनी मोनान जमल्या आमी एकवटाम जावन. वेदी जशी आयल्या सांगात आमी आज जमल्या. तुका आराधितां, तुझे नांव वाखणतां, वंदून तुका आमी आज महिमा तुजी गायतां. तुका आमी दिन वाजतां. सोमिया तुझ्या मंदिरान आयल्या भेटोवंक बलिदान. नितळ काळजांनी मोनान जमल्या आमी एकवटाम जावन. जमल्या आमी एकवटाम जावन. जमल्या आमी एकवटाम San Pedruच्या मनांक अर्गन्सावनी तरीकेचें फेस्त समर्पूंक विनंती करतात. मुर्दम जावन सेंट पिटर्स एसोसिएशन बारकूर मुंबय ताच्या हुद्देदारांनी सांदे तांच्या इराद्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं.
तुमचे सवे आसो. म्हज्या भाव भयणीनो, आमच्या पात्रोनांक सांपेद्रूक मान करूंक हांगा आमी ह्या विशेश संदर्भार समजल्या. खंडीत जावन विशेश संदर्भ हो जायत्या तेंपा उपरांत समयांच्या मेसा भोंवारी समयांचें मिसाचें बलिदान ह्या ताचें एवकरिस्ताचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता मेळ्ळ्या. हें भाग आमकां बारकुरगारांक देवान फावो केल्ल्याक देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार गांवांत तशें परगांवांत आशिल्ल्या बारकुरगारांक सांपेद्रोन आपल्या मजतेन धन्या देवा लागीं मागोवन धाडिल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां जावन आमी भेटोवया. आमकां समेस्तांक गांवांत तशें परगांवांत आशिल्ल्यांक भुरग्यांक प्रायवंतांक आनी समेस्तांक आमकां ताणें राखलां. अनवरांतलें विघ्नांतलें मुख्य जावन ह्या पिडेंतलें. ह्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी अर्गां दिवया. मुखारी मुखल्या दिसांनी आमकां सांपेद्रूच्या मजतेन सर्गीचो बाप राखून व्हरून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते प्रमाणे वांटो घेवचे खातीर आमी केल्ल्या पातकांची आमी दूख धरया. पातकी म्हणून वळखून घेवन सांगता मागया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी. महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया, सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा, सरपदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका धीन वाजता. तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. महिमा देवाकून सर्गी
आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी कित्याक पवित्रत्म्या सांगा देवा बापाचे मही जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन सर पदवेदार देवा भाग्यवंत पेद्रो आणि पावलो तुझ्या धर्मदूतांशी दबाजीक परब संभ्रमून आमी आज संतोषान एकठांय जाल्या तांच्या मणियार्पणा वरवीं पवित्र सभेच्या सुरवेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फावो केलें तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वता पाळूंक तूं आमकां घटाय दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप त्या वेळार तें हेरोद रायान पवित्र सभेच्या थोड्या सांद्यांक दगदूंक सुरू केलें जुवोवाच्या भावाचें जाकोबाचें ताणें शीस कापयलें ही करणी जुदेवाक मानवाली तें पळोवन पेद्रुकी धरोंक तो फुडें सरलो हें बेकामीर उंड्याचे परबे दिसांनी घडलें पेद्रूक ताणें बंदेंत घालो आनी ताचो पारो करूंक चौग शिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले पास्क परबे उपरांत ताका लोकां हुजीर हाडचो म्हूण हेरोदीन आलोचन केल्ली पेद्रू अशें बंदोबस्तीर आसतना ताचे पासत पवित्र सभेचें मागणें खळनासतना देवा हुजीर चडात रावलें हेरोदीन पेद्रूक लोकां हुजीर हाडचो आसलो त्या दिसाच्या आदले राती पेद्रू 2 पाऱ्या आंगाऱ्यां मदें न्हिदोन आसलो 2 संकलींनी ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दारवट्या सरशीन पारे राखण करनासले अशें आसता एकाच जाणें ताच्या बगलेक सर्वेस्पराचो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलेल्या त्या कुडांत उजवाड फंकलो त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळांक तापडलें आनी ताका जागोवन म्हळें उठ वेगीं उठ तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांकळी निकळून पडल्यो तवळ त्या दुतान म्हळें तुजो कमर बांद आनी तुजो वाणो घाल पेद्रून तशेंच केलें उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें तुजो शेलो पांगर आनी म्हज्या पाटल्यान ये
आणि पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी देवदूतान आपणाक केलें तें एक खरी गजाल म्हणून तो नेणा आसलो. आपूण एक दर्शन देखता म्हणून ताणें लेखलें. अशें ते पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावयतल्या वाटेक तेंकून आसलेल्या लोंकडाच्या दारवट्या सरशीन पावले. तो दारवटो आपापीच तांकां उक्तो जालो आनी ते भायर गेले आनी एका गल्ल्यांतल्यान ते उतरलेच तो दूत पेद्रूक सोडून गेलो. तितल्या भितर पेद्रू सैराणार आयलो. ताणें म्हळें, आतां हांव खंडीत जाणा. देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदेच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका करी जाय म्हूण येवजिल्ल्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्यान वरा आकांतांतलो सर्वेस्पोरान निवारलो म्हाका सर्वेस्पोरान निवारलो. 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 सर्वेस्पोराक हांव सदांच धेनवास्तलो. ताची अर्गां स्तुती खळा नासतना म्हज्या वोंटांचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवेक मेळता. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोष जावं. सगळ्यान वरा आकांतांतलो सर्वेस्पोरान निवारलो म्हाका सर्वेस्पोरान निवारलो. मुझे सवे मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वारांतलो ताणें म्हाका निवारलो. सगळ्यान वरा आकांतांतलो सर्वेस्पोरान निवारलो म्हाका सर्वेस्पोरान निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावतात ते संतोष भरीत जातात. तांची मुखामळां लजेन केदींच बावना. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्यान वरा आकांतांतलो ताका निवारलो. सगळ्यान वरा आकांतांतलो सर्वेस्पोरान निवारलो
सर्वेस्पोरांत निवारलो. ताच्या भक्ता भवारी वेडो घाल. सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळता. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादेक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. सगळ्यान वरा आकांतांतलो सर्वेस्पोरांत निवारलो. म्हाका सर्वेस्पोरांत निवारलो. सगळ्यान वरा आकांतांतलो सर्वेस्पोरांत निवारलो. म्हाका सर्वेस्पोरांत निवारलो. सांव पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. प्रितीच्या हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यान म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितिवतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक आत्रेगून आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें शिवांच्या गासांतलो हांव बचाव जालो. सर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यांत शाबीत वन पायतलो. ताका ससनांच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोरांत जय Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोरांत जय. साय पेद्रू खडा आनी ह्या खडपाचे म्हजी पवी सभा हांव बांदून हाडतलो. सर्गा सावयो दितलो. तूं जावन आसाय पेद्रू खडा आनी ह्या खडपाचे म्हजी पवी सभा हांव बांदून हाडतलो. सर्गा सावयो दितलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोरांत जय. जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू सेजारिया फिलिपी नांवांच्या प्रांत्यांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिश्यां लागीं विचारलें,
मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात. तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नान दातार जुवा म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणाय मनशान न्हय, बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता, पेद्रू म्हणजे खडाप तूं, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी दम सभा हांव बांदतलों, आनी पातळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय तें सर्गी आड व्हरलेलें जातलें, आनी जें कितें तूं संवसारी सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या भाव भिणीनो, एकेका काळार एक रितीन सान पेद्रूचे तारीखेचें फेस्त बारकुरगार संभ्रमतात. म्हज्या मालगड्यांनी सांगलें आयकलां, 50 या 60 वर्सां आदीं न्हंयत आवर केदाळारी बरोवन आसतलें ह्या फेस्ता संदर्भार. कितलें आवर बरोवन आसा जाल्यार दोणीर सांगोड कर्ण कुद्रेवायलो आनी इतर जाग्याचो लोक इगर्चे न्हय हारी हारी भरतलो. कित्याक तारीखेच्या फेस्ता संदर्भार पात्रोनांक मान करूंक फेस्ताचो संभ्रम जावन पाटी येत आसतना परत म्हज्या मालगड्यांनी सांगलें आयकलां, हडपां थोड्या पटी कोसलोन पडोन मास रांदल्लीं कुंडल्या समेत न्हंयत आवरांत वाळून गेल्ले दृश्टांत आसात म्हणून. हें आदल्या काळार जाल्यार 2020व्या इस्वेंत तोंडाक मास्क घालून थंय हांगा पयस पयस शिंपडोन म्हणल्यार बरी ह्या तारीखेच्या फेस्ताच्या संभ्रमांत आमी वांटेली जाता. सॅनिटायझर, तोंडाक मास्क, सोशल डिस्टन्स, संभ्रमा वेळार इतर संगती नात, हाच्या मदें जाल्यार फेस्त आमी आचरण करता. बदलावण जावन आसा. थोड्या फावटी सवकास बदलावण. कुद्र्यांतावन दोणीर येतले आतां ब्रिड्जार येतात, कित्याक म्हळ्यार ब्रिड्ज जाला व्हेकलारच येतात. हें इल्लीशी सवकास बदलावण. पूण थोड्या फावटी सडन चेंज म्हणून आमी सांगता. एकाच जाणें जाल्ली बदलावण. ह्या एकाच जाणें जाल्ल्या बदलावणेक मस्तपटी मनीस त्या बदलावणेक आपणाकच वय करूंक शकना. आज आमी आमच्या पात्रोन सान पेद्रूची परब आचरण करतना असल्या सडन चेंजाक तुर्त बदलावणेक पेद्रूच्या जिवितांत घडलें गी. आनी घडलें जाल्यार आमचो पेत्रोन सान पेद्रू असल्या बदलावणांक कसली ताची प्रतिक्रिया. पळय, आमी पयलें सान लुकाच्या वांचेलान दिल्ल्या आपोणेच्या गडिता मुखांत सगळी रातभर मासली पागोंक म्हणून वचोन कांयच मेळनासतना पाटी येवन त्या गलिलेयाच्या ह्या गेनेझारेत सरोवराच्या तडीर झाळ ते धुता आसतना त्या वेळार जेजू पेद्रूक आपयता आनी सांगता, पळय म्हाका इल्लीशी तुजी दोण जाय, इल्लेशें पयस या, मस्त लोक आसा, तो सरोवराच्या वेळेर बसोन दी, हांव दोणीर बसोन प्रवचन करतां. एक व्हडलो व्यक्ती म्हज्या लागीं सारता आसतना म्हजें काम कशेंय सदां हांवें करचें आसा म्हणून दोणकाण घेवन दोणीर झाडां आसोन पेद्रूय गेलो. पेद्रूनी शिकोवण आयकली.
शिकोवणांनी जाल्ल्या उपरांत पेद्रो लागीं सोमी सवकास विचारता, कांय तरी गेले त्या राती तुमकां मेळ्ळें गी, मासली मेळ्ळी गी दिसपडत्या ग्रासाची. पेद्रोची जाप ना, कित्याक म्हळ्यार 2 खाली आसा. त्या देखून प्रवचन जाल्ल्या उपरांत पेद्रोक सोमी सांगता, 2 इल्लीशी गुंडा एक वर आनी तुजें जाळ देंवय. पेद्रो सांगता, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टाल्या, कांयच धरलें ना. बारकुरीच्या भाशेन जाल्यार एक खोरू समेती मेळ्ळी ना, कांयच आमकां मेळ्ळें ना. म्हळ्यार हांगासर पेद्रो सांगता, ह्या गलिलेवाच्या सरोवरांत म्हजी सगळी जिणीस हांवें खर्चिल्या. खंय मासली मेळटा, खंय मेळना, कितें मेळटा म्हणून म्हाका गोत्त आसा. आनी इतलें गोत्त आसून हांवें वचून सगळी रात पागली जाल्यार म्हाका कांय मेळो ना. आनी तूं सांगता इल्लेशें गुंड तुका वचून थंयसर तुजें जाळ देंवय म्हणून. पेद्रो सांगता, जायत, तूं इल्लोसो जाणारी व्यक्ती, हांव वचून जाळ देंवयता. जाळ देंवयता आसतना जाप थंयसर घडटा. व्हडली एक रास मासलेची त्या जाळाक सांपडटा. पेद्रो आनी ताच्या सांगात्याक पावना वेळेर आशिल्ल्या हेर दोणकारांक ते आपयता, आनी एक दोणीच्याक आपयता. ताच्या सांगात्यांक, तुमी येया, म्हाका इल्लेशें कुमोक करा. आनी इतली मासली की 2 दोणी भरता तितले वमतोंच्या तितले मासली ताका मेळटा. त्या वेळार सोमी कोण तें पेद्रो वळखून खाण घेता. पेद्रो सांगता, म्हज्या सरशिलो पयसर सोम्या, हांव एक पातकी. त्या घडये तुर्त बदलावण ताच्या जिवितांत जावंक सोम्या आपणें दिता. भियेनाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. येदोळेर एक मासली पागोवन आसलोय, आतां मनशांक पागोवंक तो वेतलोय. तुजें कितें स्कील तें आसा, तुजे लागीं कितें आसा तें देणी, ती तुवें मासली धरूंक न्हय, मनशांक धरूंक उपयोग करूंक आसा. एकच फावटी ताचे थंय बदलावण हाडूंक सोम्या शेता. हो वावर न्हय, आनीक वावर कर. पेद्रो उठता आनी सोम्याच्या फाटल्यान ताचो शिस्त जावन वेता. कोविडाच्या ह्या काळार मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकांय तेंचो सोमी सांगता, कितें तुज्या जिवितांत तूं जाणा आसाय, कितें देणी तुज्या लागीं आसात, आमी सांगता कितें स्किल्स तुज्या लागीं आसा, तें काण घे आनी एका नव्या जिविताक तूं उतरोवन वच. एक गडीत आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव त्या तरणाट्याचें नांव नेणा, पूण तो उत्तर कर्नाटकाच्या एका गांवांत रावूंचो. ह्या कोरोनाच्या वेळार घरा बेजार जाता म्हणून तो आनी ताची आवय आसतना शेजारांत हांव एक कॅरम बोर्ड काण घेता. इल्लेशें खेळया म्हणून 2 दीस ताच्या घरा कॅरम बोर्ड वचता. तिसरे दिसा शेजारचो विचारता, म्हजो कॅरम बोर्ड म्हाका जाय. हो सगळ्या गांवांत वचून भोंवता, ताका कॅरम बोर्ड मेळना. घरा येता आनी एक कॅरम बोर्ड तो करता. तें पळयल्लें उरलें ताका सांगतात. आज ताका लागशिल्ल्या गांवांत न्हय, पयशिल्ल्या गांवांत, दावणगेरे बेंगलोर तसल्या गांवांत हांव न्ही कॅरम बोर्ड करूंक ताका आतां ऑर्डरां मेळट्या आसात. आनी वेगवेगळ्या रितीचे कॅरम बोर्ड करूंक तो फुडें सरते आसा. कितें ताजे लागीं एक स्कील आशिल्लें, ह्या कोविडाच्या वेळार नव्या रितीन घडसूंक तो मुखार सरलो. पेद्रूच्या जिवितांत जालें तितलेंच. आतां पेद्रू गेलो सोम्याच्या फाटल्यान. सोम्यान ताका मनशाक पागोवंक शिकयलें. 3 वर्सां सोम्या सांगता तो रावता आसतना, ताची आज्यापा तो पळयत आसतना, ताची शिकवण पळयत आयकत आसतना आनी सोम्या सांगता सोमकोन वेत आसतना, त्या देखून सोमी पारकिता हो मनशांचो पागी जावंक फावो गी म्हणून. अशा वांजेलांत आतां आमी वाचल्या वांजेलांत आमी आयकलें, लोक हांव कोण म्हणून म्हणटा, जायत्यो जापी मेळटात, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. ताका पेद्रूची जाप, तूं जावन आसाय क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत म्हणून तो जाप दिता. आनी ही जाप दिल्ल्याक ताचें एक नवें मिसांव दाखयता. सर्गारासाच्यो सावयो हांव तुज्या हातान दितलो. हांगासर आमच्या फाटल्यान सा पेद्रूची इमाज आसा. 2 सावयो आसात. हें घडीत कितें ह्या संवसारांत तूं ना म्हणून सांगतलोय,
सर्गी ना म्हणून आसतलें, ह्या संवसारांत आसा म्हणून सांगतलें तें सर्गी आसा म्हणून सांगतलें. म्हज्या भाव भयणीनो, तेदी व्हडली पदवी जिणी परिवर्तनाक ह्या नव्या जिणयेक आयिल्ल्या पेद्रूक मेळ्ळी. तितल्या सुलभान ताका मेळ्ळें ना. हंता हंताक ताका कश्ट मेळ्ळे. सोमयांक पराधीन करतना 3 फावटी ताणें तोने गारलो. सोमयांक ताणें ना म्हणून केलें. सोमयाच्या कुर्साच्या वाटे वेळार ताका सोंट धांवलो. जिवितांत कश्ट येत आसतना सोमयांक ताणें सोडलें. पूण जाल्यारय तो सोमयांक परत वेंगता. केदाळा पवित्रात्मो ताचेर येता, परत तो सोमयांक वेंगता. सोमयाचे मिसांव तो आपणायता आनी सोमयांक तो सांडिना. त्या देखून पुनर्जिवंतपणाच्या उपरांत सोमी ताच्या लागीं विचारता, सिमांव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे. सोमया तूं सगळें जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. सरय म्हज्या बोकऱ्यांक सोमयाची आज्ञा. सतत हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तुमचो स्वता तुज्या पेंगटाक बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तरोन धरतलोय, तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या पितृच्या मरणा विशयान म्हणून बरें येणार आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. पूण ह्या कोरोनाच्या काळार हें उतार आमकां लागू जाता. खंयच्या त्या पेद्रूक आमी आमचो पात्रोन म्हणून वळखून काण घेता. हांगासर कितें आसा, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक तुजें मिसांव दिसपडटें कितें आसा तें तूं कर. सतत हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना, भलायकी बरीत आसतना, संवसार सारको आसतना तूं स्वता तुज्या पेंगटाक बांदून तुका जाय थंय वेतलोय, तुज्या इच्छे प्रकार जियेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना, कोवीड तुका आक्रमण करतना, ह्या संवसाराक आक्रमण करतना तुजो हात तूं विस्तारून धरतलोय, तवळ दुसरोच तुका पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. पूण हें सांगलें नाका थंय व्हरतलो जाल्यारय खंय सोमी ताका नाका जाल्ल्या कडेन व्हरून वचोंक साकोना. जैता वयर जैत ताका दिलें. तो आनी जुवांव देवळाक गेल्ल्या वेळार थोंट्या मनशाक गूण करूंक जालें. मरण पावल्ल्या मनशाक ताका जिवंत करूंक जालें. सुवार्ता ताका परगट करूंक जाली. म्हज्या भाव भयणीनो, आज असल्याच परिस्थितींत आमी आसा. पेद्रू आमकां वाट दाखयता. पयलें घडीत तें पळया, मास्कलेचो पागी आसलो मनशाचो पागी जाता. ह्या कोरोनाच्या पयलीं आमी एका रितीन आमी चिंतून आशिल्ल्या, आमचें कुटुंब आमचें जिवीत आमी मांडूंक येवजण मांडून हाडिल्ल्या. बदलावणेचो काळ आसा. खंडीत बदलावणेचो काळ आमचे थंय जाला. कितलें दान धर्म आमी केला, कितल्या दुबळ्यांक आमी खाण दिला, कितल्या गरजेवंतांक पावल्यान, शेजारा सांगाता गुंड संबंद आमचो आमी बांदून हाडला. एकामेकाक कुमोवक आमी केल्या. आमच्या भुरग्यांक आमी घराच बसून शिकोवंक आमी शकल्या. आमच्या घराच आमकां कितें जाय तें तयार करूंक आमी शिकल्या. आमच्या घरा रावूनच आमच्या कुटुंबाचो बांद आमी दृढ करूंक शिकल्या. मुखार आनीकी असल्यान आनी सडीत मापान आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आसा, सालतें आमचें जिवीत जिवंक आसा. तर म्हज्या भाव भयणीनो, मास्कली पाकतेल्या पेद्रूक मनशाच्या पागी सोमयान केलो. आज तोच पेद्रू आमचो पात्रो न्हू. आमी आमच्या सदांच्या जिवितांत कितें आमकां देवान दिल्यान देणी, कितें देवान आमकां दिल्या सकत, कितें देवान आमकां दिलां बरेंपण, ताचे थावन एका नव्या जिविताक उतरोवंक आसा. आनी तें आमी उतरोवनूच आसा. नवीन नवीन तालेंतां आमची गळसूंक आसा. ह्या मुखार म्हजें कुटुंबान जिवीत दृढ करूंक आसा, भावार्थाचें जिवीत दृढ करूंक आसा आनी सांगत आसा आमच्या चालच्या जिवितांत फुडें सरूंक आसा. आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमच्या मदें तसो सोमी हाजर जाता. ताच्या लागीं आमी मागया, पेद्रूक ताची जिणी बदलूंक कितें ताणें आदार दिलोय, आमकांय आमची जिणी बदलूंक तोच सोमी आदार दिवन दी. आमेन. आमच्या भावार्थाची उसारणी करया. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर्पदवेदार बाप तो, सर्गाने पृथ्वेचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार.
आनी एका समियाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलो स्पूत तो सर काळा आदी पापा थावन जल्माला देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उपसल्लो खरो देव तो देवा थावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासत आनी आमचे चडवणे पासत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवारी मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलाताखाल ताका खुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता थावन इप्स जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत म्हणटा पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. आयच्या दिसा आमच्या पात्रोनांक मान कर सर्वेस्परा देवाक अर्गां बलिदान भेटयत आसतना आमची प्रार्थना त्याच सर्वेस्पराच्या पांया तळा दवरया. सभेच्या वडिला पासत तुजे लेगी मागता प्रत्येक जावन पापा फ्रांसिसा पासत आमची मागणी तुका भेटयता. क्रिस्ती परजेक तुजेशी चलोवचे ताजे गवळीक काम अपुर्बयेन करूंक आसच्या ताका गरज आसची सकत पटय. आम्हा सर्वांच्या मागण्यांचें बळ ताका मेळून दी. ताज्या ह्या मिसावान ताका सांगात दिवन आसच्या आमचो बिस्प साहेब जेराल्ड आयझॅक लोबो तशेंच सर्व धार्मीक भावा भयणींचेर तुजी विस्नार बेसावां वत म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकुळदारा बापा कोविड-19 वा कोरोना संक्रमिक पिडेद्वारी सगळो संवसार वळवळून आसा. ह्या पिडेद्वारी प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन कश्टूंच्या सर्वा पासत तुजे लेगी मागता. ह्या पिडेंत आशिल्ल्यांक तांतल्यान भायर येवची सकत दी. विशेष रितीन आमच्या फिरगजेच्या भुरग्यांक आनी प्रायस्तांक ह्या पिडेंत थावन सांबाळ. जाता तितले बेगीन ह्या पिडेक वखद सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानीक फावो कर. ही भिरांतेची परिगत समजणेच्या रितीन सांबाळूंक आमच्या राजकीय मुखेल्यांक सारकें गिन्यान दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सक्तेवंता बापा आनी थोड्या दिसांनी आमच्या फिरगजेंत आयताराचे मिसां आराम करूंक आमी फिरगज गवळीक मंडळीच्या संद्यांनी येवजिला आसता. ही येवजण जैते बरीत जावंक तुजो आदार मागता. सरकाराचें तशेंच DSCची नियमां पाळून ही मिसां भेटोवंक आमकां धैर्य आनी घटाय दी. ह्या मिसांक येवंक आडवरलेल्या भुरग्यां आनी पिडेस्ता पासत प्रायस्ता पासत विशेष रितीन मागता. तांची निराशा पयस कर तांकां बुजवण लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पदवेदरा बापा ह्या फेस्ताच्या पिरजंती पासत सेंट पिटर्स असोसिएशन बॉम्बय हांचे पासत तुजे लेगी मागता. आमच्या फिरगजे खातीर ह्या संघाचे संदे विशेष हुस्को दवरून आसात. फिरगजेंतल्या हर एक अभिवृद्धी फाटल्यान तांचोय अखंड पाठिंबो आसा. मायगांवा पासत बरें मन मात्र न्हय आसता बॉम्बयांत आसच्या बारकुरगरांक संघटीत करून हो संघटन आसा. ह्या संघटनाच्या हुद्देदारांचेर आनी संध्यांचेर तुजी दाराळ आशिर्वादा वत म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कनवळ्या बापा आज आमच्या पात्रोन संताचे सा पेद्रूचे फेस्त आचरण करतना आमच्या फिरगजेच्या सर्व कुटुंबा पासत फिरगजेन सेवा दिल्ल्या सर्व धार्मीक भावा भयणी पासत तुजे लेगी मागता. मिसाच्या ह्या संभ्रामीक बलिदानाक येवंक जायनातल्या पासती तुजे लेगी मागता. देवादीन जाल्ल्या फिरगजेच्या सर्वांच्या आत्म्यांक ससनाचो विशव दी. परगांवांत वावुरतल्या आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांक मोतीचें समाधान आनी कुडीची भलायकी दिवन सांबाळवर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
एक घडीभर दोळे धांपया. आमच्या वैयक्तीक गरजो कुटुंबांच्यो कितें आसात ते आमी मती काडया. सर्गींच्या बापाच्या पांयां तळा दवरया. सर्गींच्या भोवपदवेदार बापा, तुझ्या पुता आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताचो पाटला अवतार सांपेद्रोनो आपणाच्या जिवितांत आयिल्ल्या हर एका घडितांनी तुजी खुशी जावं म्हणून तुझ्या पुताच्या उतराक ताणें पाळो दिलो आनी तुज्या जिवितांत घडयेन घडये त्याचो समियान ताका वाट दाखयली, प्रेरण दिलें, धैर्यान भरलें आनी आपले मिसांव मुखार सुनोरूंक पेद्रूक मुखेलपण दिलें. ह्या संकश्टाच्या काळार तुजी खुशी आमचे थंय जारी जावंक आनी ती वळखून काणी येवंक आमकां त्राण आनी घटाय दी. आमी केल्ली सर आमची मागणी तूं दयेन आयकून घे. त्याच क्रिस्त आमच्या समिया मारिफात. आमेन. घे काणिको ह्यो मोगाळ बापा, त्यो तुजे मैमेक समर्पिता. मोग आमचो बापा सवे आसा, स्वीकार कर म्हूण आमी मागता. घे काणिको ह्यो मोगाळ बापा, त्यो तुजे मैमेक समर्पिता. मोग आमचो बापा सवे आसा, स्वीकार कर म्हूण आमी मागता. घे बापा, घे आमकां काणिका सवे आमकां स्थिता. घे कृपा व्हड मापा फावो जावच्याक सर्गी सुखा. घे बापा, घे बापा, घे आमकां काणिका सवे आमकां स्थिता. घे कृपा व्हड मापा फावो जावच्याक सर्गी सुखा. म्हज्या भाव भयणीनो, मुझें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान त्या दाना बराबर बागेवन तूं धर्मदुतां पेद्रोची आनी पावलुची खतखतीत विनवणी तुजे मुखार पावूं. तिचे वरवीं खऱ्या भक्तीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही भेटवणी करून तुका मानता तसलीं जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारांनी सासनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुझ्या महादमदुतांक वंदिता आमी. पेद्रोन बाबार तूं सारलो सगळ्या वंती, पावलोन त्याच बाबार्ताक आमकां दिली समजोणी. पेद्रोन इस्रायलाच्या विश्वासी हिंडांतली घडलेली पवित्र सभा सलयली आनी सरयली.
पावलून तुजो ताळो परजांक आयकासो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळे तरेन आपापले आपोण्या परी क्रिस्ती कुटुंबांत आनी राष्ट्रांक एकवट आयली. शेकी त्याच भावार्थाक रगतान साक्षी दिली तांणी दोगांयनी आनी विश्वासी साकराचे नाम जोडलें दोगांयनी. ह्या खातीर संवसार सगळो उल्हासांनी संतोशान तांची किर्ती गाजयता आनी दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन निरंतरी एका ताळ्यान आमी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी रोजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सरजीव आनी पवित्रपण जाता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परसा तूं समयता साय. देखून बापा खालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीच्या वाणदोतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करा. भावार्थाचो घुट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरणामे समरमता तुझे पुनर्जीवन पोणामे परगटता. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आमी यात्रेकता. बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरीत पुनः जिवंतपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका भेटयता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर
आनी जेजू सवय एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूंक आनी अशें देवाच्या माये भोव घेवन अंकवार मुरगेच्या तुज्या भगिवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षांच्या भगिवन पेद्रूच्या आनी समेस्त भक्त सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळोवंक तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तुचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाच्या, जेराल्ड आयझक लोबो आमच्या गोवळी बापाच्या संगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्यां आनी मनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भोवडतांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक तुजे थंय दया करून एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन त्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनांक धदुशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा जो स्वर्गार आसाय, तुझे नाव बापा पवित्र, तुझे राज आमकां येल, तुझी खुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, सर वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान तेगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक लाजवडकी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना, तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तुमची येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुयांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमचे काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे. शांती दे. शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत ती आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. तुमी तुमच्या जाग्यारच रावचें. यासक तुमकां तुमच्या जाग्यार क्रिस्त प्रसाद हाडून येतलो. जिवीत दिवचें उदक तूं पिवंक दी सोम्या आनी तान म्हजी भाग. जिविताचो उंडो दयेन दी सोम्या आनी भूक म्हजी थांब. जिवीत दिवचें उदक तूं पिवंक दी सोम्या आनी तान म्हजी भाग. जिविताचो उंडो दयेन दी सोम्या आनी भूक म्हजी थांब. तूं बरो गवळी शेळयांक सरवसो पोस्तांचो करसो. नितळ उदक दिवन तांकां मोगान पोशेवचो जीव सैतर पोंचो. तूं बरो गवळी शेळयांक सरवसो पोस्तांचो करसो. नितळ उदक दिवन तांकां मोगान पोशेवचो जीव सैतर पोंचो. जिवीत दिवचें उदक तूं पिवंक दी सोम्या आनी तान म्हजी भाग. जिविताचो उंडो दयेन दी सोम्या आनी भूक म्हजी थांब. बापाची खुशी तुवें केलें तुजें काम अर्पून तुजो प्राण. सतान आनी स्पिरितान करूंक आराधन भेटयलें सगळें त्राण. बापाची खुशी तुवें केलें तुजें काम अर्पून तुजो प्राण. सतान आनी स्पिरितान करूंक आराधन भेट
दयले सगळे त्राण जिवीत दिवचे उदक तूं पिवंक दी सोम्या आनी तान मोजी भाग जिविताचो उंडो दयेन दी सोमिया आनी भूक मोजी थांबय उंड्यानी वायना रुपार तुका आमी सेवता तुजे थंय एक व्हरता तुज्या दैवीक रुपांत आमकां बदल म्हूण मागता तुजे बरी जावंक आशेता उंड्या आनी वायना रुपार तुका आमी सेवता तुजे थंय एक व्हरता तुज्या दैवीक रुपांत आमकां बदल म्हूण मागता तुजे बरी जावंक आशेता जिवीत दिवचे उदक तूं पिवंक दी सोम्या आनी तान मोजी भाग जिविताचो उंडो दयेन दी सोमिया आनी भूक मोजी थांबय जिवीत दिवचे उदक तूं पिवंक दी सोम्या आनी तान मोजी भाग जिविताचो उंडो दयेन दी सोमिया आनी भूक मोजी थांबय आनी भूक मोजी थांबय आनी भूक मोजी थांबय Santaya somya arga atmyan traulya dhanya arga durbol kalis raule kelya somya arga arga kal santaya somya arga atmyan traulya धन्या अर्गा दुर्बळ काळीज रावळे केल्ल्या सोम्या अर्गा अर्गा मोमोजो सोमिया तुझे तान पयस पावलो मोग तुजो नेगारू पातका कोंडान पडलो पूण सोम्या तुवें तुजो मोग दाखोवन पाटी हिंडाका पयलो दैवीक हाण देवन म्हजो पोस करून आत्म्या घटाय दिलो काळजांत आयल्या सोम्या अर्गा आत्म्या रावल्या धन्या अर्गा दुर्बळ काळीज रावळे केल्ल्या सोम्या अर्गा अर्गा पावडूंक सोपकार तुजो सोम्या जेजू मोजा रावळे जाला काळीज मोजे
स्वादी केड्यान तुझ्या तर मोगाक तुझ्या किते देव सोम्या म्हाका हे समजना म्हाकाच तुझे अधीन उपसिता आनी दुसरे काय ना काळजांत आयल्या सोम्या अर्गा आत्म्यान रावल्या धन्या अर्गा दुर्बळ काळीज रावळेर केल्ल्या सोम्या अर्गा अर्गा काळजांत आयल्या सोम्या अर्गा आत्म्यांत रावल्या धन्या अर्गा दुर्बळ काळीज रावळेर केल्ल्या सोम्या अर्गा अर्गा सोम्या अर्गा अर्गा सोम्या अर्गा अर्गा जेजू आम्हा समेस्तांच्या काळजांत हजर आसा पूण हे म्हैसाचें बलिदान विविध माध्यमांनी पळयतल्यांच्या काळजांत सोम्यांचें येणें आमी मागया आत्मीक कुमगाराचें विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता येता हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे थावन केदींच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमच्या गवळ्यां बराबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आनी ताची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत ह्या संस्काराच्या गटायेन आनी भाग्यवान पेद्रूचे आनी पावलूचे विनवणेन सदांच तुजो पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आनी तुवें विसरलेल्या गवळ्यां खाल तुका विश्वासी रावूंक आमी आतां भास दितां. ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमच्या पिरगजीचो पात्रो न्हू भगवान पेद्रूची दबाजीक परब आचरण करचें वर्तें बाग फावो केल्ल्या सर्वेस्परा देवाक अर्गां आनी होगळाप. हांगासर जमलेल्या समेस्तांक सर्व पिरगजगरांक गांवांत तशें परगांवांत वावर करनासच्या सर्व बारकोरगरांक भगवान पेद्रूचें संतोशभरीत आनी आशिर्वादांनी भरिल्लें फेस्त मागतां. आयचें 6 पेद्रूचें फेस्त संभ्रमान आचरण करूंक प्रधान व्यक्ती जावन आसात सेंट पिटर्स एसोसिएशन बारकूर मुंबय. तुमचो प्रत्येक रितीन उपकार बावडता. तुमच्या त्या सामा खातीर मिसा वेळार प्रत्येक रितीन मागला. फेस्ताचो सर खर्च तुमी पळयला. तुमच्या कुटुंबाक सर बरें मागता. भगवान पेद्रूची मिसनार आशिर्वादां तुमचेर
तुमच्या वावराचेर मागता. ह्या फेस्त मिसाक आमचे मदें आसात मारादीक बाब रेजिनाल्ड पिंटो. तांणी हे मिसाचें बलिदान आज भेटयलां आनी अर्थबरी रितीन पेद्रू विशयान बरी समजोणी दिवन आमकां बरो प्रसंग दिला. तांचो हांव उपकार भोवडटां. बारकुगरांक ते मोगाचे आनी तांकांय बारकुगराचो चड मोग आसा. ह्या खातीर ते हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर ह्या वेळार आयल्यात. फादर रेजिनाल्ड पिंटो बारकुगरांच्या नांवान तुमकां देव बरें करूं. आनी आमचे शेजारी पाद्राप शेजारी पिर्गजीचे विगार सास्तान पिर्गजीचे विगार फादर वॉल्टर मेंडोन्सा तांकां हांवें सांगलें आमच्या फेस्तांत वांटो घेवन आमच्या फेस्ताचो संभ्रम चडयचे फादर म्हणून. आनी खंडीत जावन तांणी एक शेजारी जावन शेजाऱ्या बरी आमच्या ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आमचो संतोश तांणी चडयला. आनी तांकां संजेचें मिटींग आनी पुरो आसलें तरी ते तांचो काम जावन हांगासर वेळार येवन पावल्यात. फादर वॉल्टर मेंडोन्सा हेरा वेळाय तुमी आमच्या विशयान बरें चिंतात, बरी सलाह तुमी आमकां दितात. तुमचो आमी उपकार भोवडतना भगवान पेद्रू मरिफात तुमचेर तुमच्या पिर्गज कुटुंबाचेरी तुमच्या वावराचेरी आमी देवाची आशिर्वादां मागता. देव बरें करूं फादर. हें वेस्त सांगाता मेळोन आचरण करचे भाग ह्या फावटी आमकां बारकुरगरांक मेळोंक ना. तरी आयचे मीस यूट्यूबाचेर पळोवन तांतू भक्तीबरीत रितीन वांटेली जावचें एक अवकाश आसा. आनी तुमी यूट्यूबाचेर हे मिसाचें बलिदान पळोवन फेस्ताचो अनुभव जोडलो म्हूण हांव चिंतां. आनी सांत पेद्रू मुखांत्र देवाची आशिर्वादां तुमी तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर मागोवन घेतलीं. सांत पेद्रू तुमकां सदांच भलायकेन सांबाळून दी. आनी ह्या वर्सा आयिल्ली ती मारेकार पिडा बेगीनच ह्या संवसारा वयली पयस वेच्या खातीर देव ताची सकत ह्या संवसाराचेर दाखोवनी म्हणून आमी समेस्त भगवान पेद्रू मरिफात विनाती करया. आमच्या पिर्गज गवळीक मंडळी उपाध्यक्ष श्री हेराल्ड डिसोजा, कार्यदर्शी श्रीमती विवेट लुबिस, 18 आयोगांचो संयोजक श्री एरिक्सोन्स, 9 वाड्याच्या गुरकारांक प्रतिनिधींक, गवळीक मंडळीच्या सन्यांक, संघ संस्थेच्या हुद्देदारांक आनी सन्यांक, आर्थीक समिती कोवेंताच्या सिस्टरांक, पिर्गजगरांक तुमी तुमच्या सेवेक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागता. रंगीन आनी भक्तीभरीत संगीतान देवस्तुती जिवाळ केल्ल्या आमच्या क्वायर पंगडाक देव बरें करूं. DCCच्या गवळी बापाची परवानगी आसा तर जुलय म्हयन्यांत हांगासर मिसां भेटोवची आलोचन केल्या. आनी ह्या विशयांतली संपूर्ण माहिती पिर्गजीच्या WhatsApp ॲप ग्रुपार आनी गुरकारां मुखांत्र कळयतलें हांव. मिसां आराम करतना सरकाराची आनी DCCची सर्व नियमां पाळूंक आसात म्हूण मतीन दवरचें. आनी ह्या दिशेन तुमच्या सर्वांचो सहकार मागता. ह्या मिसा उपरांत 8 वरार सेंट पिटर्स एसोसिएशन हांणी आयोजन केल्लें कंतार फिएस्टा 2020 म्हणलें कोंकणी पदांचें आपुरबायेचें कार्यक्रम प्रसार जातलें. पळोवन संतोष बाबा आनी फेस्ताचो संभ्रमीक अनुभव जाडा. सोमेस्तांचेर देवाची आशिर्वादां मागता. भगवान पेद्रून आज पर्यंत आमकां बारकुरगरांक सांबाळलां, राखलां आनी मुखारी त्याच रितीन तो आमकां सांबाळटलो. येदोळ पर्यंत आमच्या पिर्गजीच्या बारकुरगरांक
खंय आसल्यार संवसाराच्या खंयच्या कोण शेतावनी आमकां ह्या पिडेक सांपडलेली खबर मेळोंक ना. त्या पासत दोडत्या मापान तिदोड्या मापान आमी भाग्यवंत पेद्रू मारिफात देवाक अर्गां दिवंक जाय. सो मेस्त तांकी बरें फेस्त मागता. देव बरें करूं. दयाकन उबे रावया. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्या पासत मागणें. सर पदवेदारा आनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यान आसाय. सर रस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीनच वोकात सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायके क्षेत्रांतल्या वावरड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तकली बागोवन विशेष आशिर्वाद घेया. भाग्यवंत पेद्रूच्या भावार्थाचेर जेजून आपली पवित्र सभा बांदल्या. तेच पवित्र सभेंत हालानात असल्या भावार्थांत सर्वेस्पर तुमकां घट करूं. आमेन. भाग्यवंत पावलूच्या शिकवणेन आनी कश्टा वावरा वरवीं सर्वेस्परान तुमकां भावार्थाची वळख दिल्या. त्याच भावार्थाची देख घेवन तुमच्या जिणयेचे सालीन हेरा मनशांक जेजूशी तुमी हाडूंक पावो. आमेन. पेद्रूक खुर्सा वरवीं आनी पावलूक तालवारी वरवीं ससनाचें सूख मेळ्ळें. तांचे गवायकेच्या आनी मागण्याच्या धर्मान तेंचो सूख तुमकां सगळ्यांक फावो जावं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जावन आसाय खडा भावार्थाचो. देखून जालोय जेजूक मोगाचो. ताणें केलो तुका मस्तक पवित्र सभेचो आनी दिल्यो साव्यो सर्गा राजाच्यो. तूं जावन आसाय खडा भावार्थाचो. देखून जालोय जेजूक मोगाचो. केलो तुका मस्तक पवित्र सभेचो आनी दिल्यो साव्यो सर्गा राजाच्यो. सा पेद्रू बापा भक्ता पात्रोना आयल्या तुज्या पांयां तळामी. लाभयस साय तुजी आमकां हर एक वेळी जावच्या भावार्थांत घटामी. पेद्रू बापा भक्ता पात्रोना आयल्या तुज्या पांयां तळामी. लाभयस साय तुजी आमकां हर एक वेळी जावच्या भावार्थांत घटामी. सैमाचेर तुज्या जैतुवे वेले. जेजू तुजो सडवणदार मानले. ताचो संदेश सगळ्या नेतल्यान धैर्यान परगटले. अचल खडाप तो म्हण रुजू केले. सैमाचेर तुज्या जैतुवे वेले. जेजू तुजो सडवणदार मानले.
तासो संदेश सगळ्या इतल्यान दैनान परगटले अचल खडाप तो मुंड्रोजो केले सा पेद्रो बापा भक्ता पात्रोना आयल्या तुझ्या पाया तळामी लाभय ससाय तुझी आमकां हर एक वेळी जावच्या भावात घटामी सा पेद्रो बापा भक्ता पात्रोना आयल्या तुझ्या पाया तळामी लाभय ससाय तुझी आमकां हर एक वेळी जावच्या भावात घटामी जावच्या भावात घटामी जावच्या भावात घटामी मोगाळ पुत्रा सवे आंकवार मरे आशीर्वाद देव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा काकुलतांशीकर मरियेच्या दुर्लभी काळजा जातू आमची बचावे साम पेद्रो पात्रोन संता आम पसोत विनंती कर भगवान क्रुसाचे करवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.